वास्को वाठारात आमची खुबशी कामां जाल्यात. डिवायडर जाल्यात, गटरां जाल्यात, फक्त रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग उरलां. तें काम आयच्यान जाता. सुमार 2,40,00,000 हें काम जाता. हाका लागून हांव खोशी आसा म्हणपाचें आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी सांगलें. तशेंच वीज मंत्री निलेश काब्राल हांणी 2 वर्सां भितर अंडरग्राउंड केबलिंग करता म्हूण उतर दिलां. अशें सांगून शिगम्या दिसांनी रस्त्यावेल्यान वचपी मेळ वयल्या केबलांक तेंकतात. तेन्ना वीज मंत्र्यान हें काम बेगिनात करचें अशी मागणी तांणी केल्या. RDX खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. Road was a long pending dream, and his work was attended 2 times, but because unfortunately the tender got given. आता आमचे काम झालं, ऍक्च्युली हाफ काम झालं, ऑलमोस्ट हाफ काम झालं. ते डिवायडर काम झालं, गटर झाले साईडीन. हॉट मिक्स पार्ट इज रिमेनिंग. So I am actually happy that the road is complete. It's going to be complete now after so long. लोकांना त्रास होता because heavy vehicles were going on the road. There were a lot of vibration. The work cost is 240. 240 lakhs. आणि किती अशा न्यू प्लान्स अबाउट अदर रोड्स? आता आमचे आणि मनमोहन वास्तव लागते निलेश काब्राल गिव्हन एश्युरन्स दॅट वी नीड टू अंडरग्राउंड केबलिंग नेक्स्ट 2 years. सो फर्दर पार्ट आता फ्लोट हाडटा शिगम्याचे टायमार, कार्निवल टायमार फ्लोट वयर भायर लागता. वायरिंग शिफ्टिंग इन द नेक्स्ट 2 years. आय होप फर्स्ट चीफ मिनिस्टर प्रॉमिस मनी फॉर शिफ्टिंग ऑफ केबलिंग, अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक एवरी रोड फर्दर पार्ट. So that part it will take 2 more years, but it will happen.